आमच्या घरांनी आम्ही सोगडी केली, गाडयो मारल्यो, केस्तांवां करूंक फुडें सोदतात ते बायलांक, आबोयांक, चेडवांक सोबना. सायबीण माय भाशेन जेंटल जावपाक जाय ती. आनी हो पाद्री सांगता आपली माय ते भाशेन म्हणून बोरी. पूण एक दीस म्हज्या पाटल्यान ती बोरी घेवन येता. हांव भुरगो आसतना खूब मोस्ती आसलोलो. ते म्हाका फ्रेंड मेवलेले ते बरे मेळूंक ना, पूण म्हजी माय पाय बोरी आसलेली. फ्रेंडान म्हजी वाट लायलेली. खंयच्याय वेळार ते म्हाका व्हरूंक येताले आनी हांव पिसो कसो तांच्या फाटल्यान वेतालो. आनी त्या दिसाक आमी इतल्यो मोस्त्यो केल्यो म्हज्या मामीच्यान सोंसूंक जावंक ना. ते म्हज्या फाटल्यान येता बोडी घेवन. हांव फास्ट आसलोलो, हांव घरांतलो पडून वेता. आख्खो दीस बोरी येवंक ना. रातचो येता, मुखायल्या दारांतल्यान भितर सरना, फाटल्या दारांतल्यान हांव भितर सोदतां, म्हजे मामीक सोदतां. म्हजी मामी तो फॅमिली ऑल्टर आसलोलो थंय दिमी घालून आसलेली. सगल्यांच्या घरांत फॅमिली ऑल्टर आसपाक जाय. जंय भुरग्यांचे तेर्स आमी लायता, मागण्यांची पुस्तकां दवरता, माय पाय तूं जाय ते फावटी वचून मागणें करता. म्हणल्यार तुमकां फॅमिली म्हणल्यार डॉमेस्टीक चर्च, धाकटुली पवित्र सभा आनी तुय ऑरातोर म्हणल्यार धाकटुलो आल्तार कसो जावपाक जाय. आनी मामी तुय ताची दिमी घालून आसलेली. तो भुरगो पळयता, मामीच्या दोळ्यांक सारके रोडून सुजलेले ते, तोंड सुजून मोठे जालेले आनी ताका गोमता. हांव भायर सरलोलो ते वेळार म्हजी मामी तुय डॅडी बरोबर दिमी घालून आसलेली. ती बोडी घेवन आपल्याकूच मागताली आनी पिराचीत करताली. मुशे मागणें करताली, बायबल वाचताली. आनी म्हाका गोमलें. हांव भायर सरलोलो तेन्ना ती भाशेन आहा म्हणून. आनी ओगीच बसून हांव गेलो आनी तिचे वेगेन बसलो. मामीची जाय ती दुकां म्हजे हातार पडटात, तोंडार, केंसार पडटात. हांव म्हणून ती मामीची दुकां आनी हांवें मामीचे तोंडार पडले, मामी सॉरी म्हणलें. त्या दिसाक सगळे काबार जाले. म्हजे मामीन त्या उपरांत केन्ना स्नॅकिंग करूंक ना. हें कित्याक जालें, तें कित्याक जालें, खंय गेल्लो कांय स्नॅकिंग ना. म्हजी मामी तसली न्हय. आनी हांवूय चेंज जालो. त्या मामीच्या पिराचिताक, मागण्यांक, बरें जिविताक देखून ती वायट इश्टागोड सोडली, कॉलेज केली, पाद्री जालो आनी बरो जालो. पावोन आहा जरी तर एक घोराबो बरो जालो जाल्यार. एक घोराब्यान जंय भुरगीं जल्मतात, वाडटात, सगळे मेवतात तांकां आनी सगळे आवय बापायनी म्हणपाक जाय म्हजो घोराबो जे कितें सगळे पवित्र सभेन जाता ते म्हज्या घोराब्यान जाता. 3 वस्तू जावपाक जाय घोराब्यान. पयले सुवातेर मागणें. मागणेचें जिवीत सारकें आसपाक जाय. सकाळीं उठून दनपारच्या वेळार, सांजेच्या वेळार आंबोरी करपाक जाय. जेवणा आदीं, जेवणा उपरांत रोजार करपाक जाय आनी बोगरून जेवणाच्या मेजार सगल्यांनी बसूंक जाय. बापायन जेवणाच्या मेजार बेसांव घालपाक जाय. जेजून उडो घेतलो, आशिर्वाद घातलो. सगळे मागणें बरे भाशेन आसपाक जाय. जरी तर आमी मागणें करिना, आमचे घोराबे हॉन्टेड कशे जातात ते सारके देव नासलेले जातात आनी सारके दुसरेच भाशेन जातात. पूण मागणें आसत जाल्यार आनी सगळे बरे भाशेन मागणें केलें जाल्यार बरें जातात. दुसरे सुवातेर सगळे पवित्र सभेन भावार्थ शिकतात, दोतोन करतात आनी जायत्यो वस्तू शिकयतात. तेच भाशेन म्हजो घोराबो माय पाय पयलो वावर माय पायचो जावन आसा भुरग्यांक भावार्थ शिकोवपाक. आमची कांय बरी बायबल आसा. 7-8 वर्सां मदें भुरगीं सगळीं बायबल जाणां जावपाक जाय. दोतोन आसा ती 4 वांट्यांनी वांटलेली आसा. सोतमांता 10 कमांडमेंट्स. दुसरे सुवातेर 7 सॅक्रेमेंट्स आमच्या बापाक बरे भाशेन इस्कुटावून माय पाय सांगपाक जाय. एक 7 वर्सांचे भुरगें जाता म्हणल्यार भुरगीं सारकी दोतोर जाणां जावपाक जाय. एक 3 वर्साच्या भुरग्याक
मायन पायन सांगपाक जाय ऑनर युअर फादर एंड मदर म्हणून तुझ्या आवय बापोयक रेस्पेक्ट मान दी जरी तर एक भुरगें आपल्या आवय बापायक रेस्पेक्ट दिना पोत्या पोते दिता आपल्याक जाय तें करता आनी कांयच उरूंक ना मागीर सगलें उलटा जाता आनी बेता घरांत मायक पाय रेस्पेक्ट भुरग्यांक दिवपाक जाय सगल्यांनी घरांत देवाक वर्शीप करपाक जाय तो फर्स्ट कमांडमेंट आनी जरी तर आमी बरे भाशेन जाणो जालेले ते वस्तू बऱ्यो जावपाच्यो घरांत आमी गुड मॅनर्स शिकोवंक जाय गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग थँक्यू जाणट्यांक रेस्पेक्ट दिवप ह्यो सगल्यो वस्तू घरांतल्यो येयलेल्यो आसात आयज घडये आमच्या घराब्यांनी संवसारी जायत्यो वस्तू भितर सरल्यात पयशे संवसारी वस्तू हांव व्हडलो जावंक सोदता घरांत घडये आमची हॉटेलां जालेलीं आहात येतात बेतात ते फ्रेंड घडये आमचे घराबे पिड्यार करतात ते सगळें आमी आयज चेंज करुया आनी तिसरे सुवातेर आमच्या घराब्यांनी दुसऱ्योय वस्तू आसपाक जाय शिकपाक जाय आमची भुरगीं बरी शिकपाक जाय भुरगीं आयज काल आमची भुरगीं टिचरीक वचून सांगतात टिचर तूं कितें करतली तुज्यान कांयच करूंक जावचें ना आमी पासाक जाय तेला ते भाशेन जायना तें घरांत डिसिप्लीन आसपाक जाय शिकपाक जाय बरे भाशेन वोस करूंक जाय भुरगीं आमची गोंयची भुरगीं सगल्यांक आसपाक जाय आयज काल आमच्या भुरग्यांक क्रिस्तांव भुरग्यांक खंयच जागो ना कित्याक ती शिकोयनात सारकी आनी शिकलीय जाल्यार ती आमकां जायत्यो सवलती मेळनात इतलोसो धाकटुलो नियाळ आयज करूंक सोदतालो आनी आमी सगळीं मिसान वांटो घेता हांव तितली भायबोंत फ्रांसीस शाबेराक आमच्या सांगाताक येवया आनी गोंयच्या सगल्या गोराब्यां खातीर मागुया आमच्या गोराब्यांनी भुरगीं तरणाटीं वाचतात ती बरे भाशेन वाडोवंक आनी माय पाय तांकां एक नमुनो जावं हे मागणे करून कोतकोत्यार आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेवया उबी करूया बोगाड बाबा भयणेनो आमी मुद्दम पयसतान पर्यंत हे सुवातेर येयला मागणें करुया हे पेंडोलाक मागण्याच्या मनान रावयात आनी ह्या वेळार सगल्या संवसारांतल्या गोराब्यां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आवय बापाय खातीर आमची प्रार्थना आमी उबारुया भायबोंत फ्रांसीस शाबेराचे मोजोती भायबोंत फ्रांसीस शाबेर गोंयांत येयलो तेन्ना कापीण घेवन भोंवतालो सगल्या गोराब्यांक एकठांय करतालो दोतोर शिकयतालो आनी आयज तो सरकार आसा झेरून आमच्या गोराब्यां खातीर देवा लागीं मागून आशिर्वाद घालतलो फकत आमी ताका प्रार्थना करूंक जाय आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोठवशांनी आपले गौरीक वावरांतल्यान तरणाट्याचें मोत ओळखून घेवंक आनी जेजूच्या पावलांनी तांची पावलां घालूंक तांकां फावो तें उत्तेजन बापा लागीं मागुया बापा तुज्या भुरग्याची मागुया राजकारण चलयतल्यांनी तरणाटपणाचे बरेपण चिंतून आनी तांकां आपली भुरगीं जाल्ल्या पोरी लेखून तांचे बरे नागरीकपणा खातीर वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया बापा तुज्या भुरग्याची मागुया आमचे कुटुंब आमचे समाजाची मुळावी शाळा कुटुंबांत आमच्या तरणाट्याक आवय बापाय आनी शेमाय शेपाय वरवीं फावो ती मार्गदर्शक मेळूंक आनी ह्याच उजवाडान आपले भोंवतणी तांणी बरो समाज करून बापाचो आदार तांकां मागुया बापा तुज्या भुरग्या
तरणाट्यां भितर बसतली जिविताची देणी तांणी ओळखूंक आनी आपल्या दिसपोट्या ल्हान ल्हान बऱ्या कोरणांनी देवाची महिमा दाखोल करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया, आमची काकूट कर. आपल्या भुरग्यांक मोगान वाडोवंक आनी तरणाट्यांक सारमायेन सांगात दिवंक समाजाची आनी पवित्र सभेची बुन्याद घट करूंक आवयन बापायन उजवाड आनी खालचीदारपण मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागया, आमची काकूट कर. ओ मोगाड बापा, आमच्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आर्गां दिता. ही पवित्र सभेचो आनी समाजाचो फुडार ती बरोबरसोक आमी सगल्यांनी जावय बापायन फादरींनी दुसऱ्या फुडाऱ्यांनी ह्या भुरग्यांक बरे भाशेन वयर काडूंक देवा मुखार वयर काडूंक आमकां बळ दी. आनी सगल्या खातीर मागता आसतना आयशना मीस केरीत भाशेन तिलामोलच्या बाबा भयणांक भेटयला त्या सगल्या घोराब्यां खातीर आमी मागता बापा. ते तिलामोलचो गांव पवित्र सभा बावडताची बरबरशाची मोगाची कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. भेटवणीच्या वेळार काय घेऊया. C10 पेज नंबर 32. C10 पेज नंबर 32. बाबा भयणांनो, ही आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसले सामून मागात. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिलेल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका बोंपून दिता. तितून दोन मानवगे ताचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती हे संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावूंक कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. हे मागड्यांक आमी म्हणटा माग स्तुती.